नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. केंद्रीय अर्थसंकल्प 2024-25 खातीर लोकसभेत चर्चा सुरू जाल्या. तशेंच केंद्रशासीत प्रदेश जम्मू काश्मीराच्या 2024-25 वर्साच्या अर्थसंकल्पाचेरूय सभाघरांत एकाच वेळार चर्चा सुरू आसा. चर्चा सुरू करतना काँग्रेसीच्या कुमारी सेलजा हांणी देशांत दिसान दीस बेकारी वाडत आसा अशें सांगून बेकारीचो प्रस्न मांडलो. केंद्र सरकाराच्या खात्यांतलीं रिती पदां भरपा खातीर सरकार कित्याक पावलां उबारना असो प्रस्न तांणी केलो. हरियाणांतल्या बेकारीचेरूय काँग्रेस फुडाऱ्यांनी टिप्पणी केली. अग्निवीर येवजणेचेर तिणें सरकाराचेर टिका करून ती फाटीं घेवपाची मागणी केली. सरकारान अर्थसंकल्पांत शेतकार आनी मजूर हांचे कडेन दुर्लक्ष केलां असो आरोप तांणी केला. शेतकारांक MSPचेर कायदेशीर हमी दिवची आनी रोजंदारीचेर किमान वेतन म्हणून ₹400 निश्चित करचे अशी मागणी सेलजा हांणी केल्या. चर्चेत वांटो घेतना भाजपाचे बिप्लब कुमार देब हांणी सांगलें की 2014 वर्सा भाजपा सरकार सत्तेर आयले तेन्ना भारत पयल्या 5 नाजूक स्थितीत आशिल्लो. नरेंद्र मोदी सरकारान अर्थीक वेवस्था पारदर्शक केल्या. अर्थीक सर्वेक्षणांत 2024-25 वर्सा 6.5% ते 60% वास्तवीक GDP वाडपाचो अदमास आसा अशें देब हांणी सांगलें. तशेंच अर्थीक तशेंच सामाजीक मळार नरेंद्र मोदी सरकारान घेतिल्लीं जायतीं पावलां विशीं तांणी सांगलें. भाजपा फुडारपणा खालचे केंद्र सरकार केंद्रीय अर्थसंकल्पांत उत्तर प्रदेशा कडेन दुर्लक्ष करता असो आरोप समाजवादी पक्षाचे विरेंद्र सिंग हांणी केलो. हो संघवादाचेर हल्लो असो आरोप तांणी केलो. चर्चेत वांटो घेवन TMCचे खासदार अभिषेक बॅनर्जी हांणी रोजगार, नोटाबंदी आनी विरोधी फुडाऱ्यां आड केंद्रीय एजन्सींचो कथीत गैरवापर ह्या प्रस्नांचेर सरकाराचेर खर टिका केली. आश्वासनां आनी उतरां पाळपाक केंद्र सरकाराक अपेस आयिल्ल्याचो आरोप तांणी केला. तशेंच नीट परीक्षा घोटाळ्या वेल्यानूय तांणी सरकाराक लक्ष केलें. हालींच जाल्ल्या रेल्वे अपघाताचो उल्लेख करून बॅनर्जी हांणी म्हळें की अर्थसंकल्पांत रेल्वे सुरक्षेचो उल्लेख ना. अर्थसंकल्प गरीब विरोधी आसा असो आरोप तांणी केला. केंद्र सरकारान अर्थसंकल्पांत तमिळनाडू कडेन दुर्लक्ष केला असो आरोप DMKचे दयानिधी मारन हांणी केला. तशेंच देशांतल्या जनतेक हाचो फटको बसता अशें सांगून ते म्हारगाये विशीं उलयले. अर्थसंकल्पांत कांय राज्यां मदीं भेदभाव केला असो विरोधकांचो आरोप अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी भायर मारला. राज्यसभेत शून्य वरां वेळार विरोधकांच्या आरोपांक जाप दितना तिणें आरोप केलो की विरोधी पक्ष शासीत राज्यांक कांय दिवना अशें लोकांच्या मनार भासोवपाचे काँग्रेसीच्या फुडारपणा खालचे विरोधी पक्ष जाणीवपूर्वक यत्न करतात. प्रत्येक अर्थसंकल्पांत देशांतल्या प्रत्येक राज्याचें नांव घेवपाक संद मेळना अशें तिणें स्पश्ट केलें. अर्थसंकल्पीय भाशणांत जर एखाद्या राज्याचें नांव घेतलें ना तरी केंद्र सरकाराच्यो कार्यावळी ह्या राज्यांत पावना अशें न्ही. लेखाजोखा आनी अर्थसंकल्प ह्या वेळार केंद्रीय मंत्रिमंडळान महाराष्ट्र आनी पश्चिम बंगालांतल्या खुबशा विकास प्रकल्पांक मंजुरी दिल्या. हे आदीं जाल्ल्या सभाघराच्या बसकेंत विरोधी पक्ष फुडारी मल्लिकार्जुन खरगे हांणी हो मुद्दो उपस्थीत करून केंद्रीय अर्थसंकल्प हो सरकाराक वाचोवपाचो प्रयत्न म्हूण आरोप केल्लो. विरोधक हाचो विरोध करतले अशें तांणी म्हणिल्लें. मंत्र्यांच्या जापे उपरांत विरोधी पक्षांनी सभाघराचो सभात्याग केलो. स्वदेशी विकसीत ऑटोमॅटीक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम कवच जी रेल्वे अपघात टाळपाक म्हत्वाची आसा ती आतां मेरेन दक्षिण मध्य रेल्वेच्या 1465 किलोमीटर मार्गाचेर आनी 144 लोकोमोटिवांचेर तैनात केल्या. लोकसभेत एका लेखी जापेंत रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें की सध्या दिल्ली मुंबय आनी दिल्ली हावड़ा कॉरिडॉराचेर कवच कडेन संबंदीत मुखेल बाबींची प्रगती सुरू आसा जी अंदाजे 3000 किलोमीटर लांबीची आसा. भारतीय रेल्वेन कवच स्थापीत करपाक आनीक 6000 रेल्वे किलोमिटराचो तपशीलवार प्रकल्प अहवाल आनी अदमास लेगीत तयार केला. 2014 वर्सा सावन भारतीय रेल्वेन 5 लाखां परस चड भरती केल्या अशें वैष्णव हांणी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत जाल्ल्या भरतीच्या तुळनेत 2004 ते 2014 ह्या काळांत UPA सरकाराच्या काळांत 4,11,000 नोकऱ्यो तयार जाल्यात. रेल्वेन हे वर्सा वेगवेगळ्या नोकर भरती खातीर वर्सुकी कॅलेंडर प्रकाशीत करपाची प्रणाली सुरू केल्या अशें वैष्णव हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.